case of assault has been reported at the parking lot of Gujira complex in Bambolim, Tiswadi, Goa. The victim, identified as Aidan Fernandez, son of Agustino Fernandez, aged 20, and a student of SYBB at Dempo College of Commerce and Economics, lodged a complaint regarding the incident. According to the complaint lodged by Fernandez, the assault occurred between 11 to 12:30 hours on 3rd April. He stated that two individuals identified as Joshua Xavier from Karanzalem and Shoaib acted in concert to verbally abuse him and his friend Jay Kohli. Additionally, another individual known only by the name Zaikula from Karanzalem reportedly assaulted Fernandez's friend Mayank Chavan as well as pushed Chandraprakash Mahaba to the ground, resulting in bodily injuries. Furthermore, during the altercation, Shoaib allegedly attempted to stab Jay Kohli with a knife with the intent to cause fatal harm. Although Kohli managed to evade the attack, he sustained injuries to his right hand in the process. Additionally, another friend of Fernandez, Shivesh Naik, sustained injuries to his right hand palm and leg while attempting to intervene and stop the violence. The incident led to the registration of the case under Agasaim police station pertaining to attempted murder, intentional insult with intent to provoke breach of peace, criminal intimidation, and acts done by several persons in furtherance of common intention. Following the report, a swift investigation was conducted under the supervision of PI Agasaim. As a result, 3 individuals involved in the crime were apprehended. They were identified as Joshua Xavier from Karanzalem, Shoaib Beg from Taligaon Tiswadi, and Zaikullah Qazi from Karanzalem. The accused persons are placed under arrest after admitting to their involvement in the assault. Further investigations in this matter are underway. स्पेशली तुमची प्रेस कॉन्फरन्स आपयला क्लियर करपाक की आयज एक कुजिरा हे आसा कॉम्प्लेक्स आसा थंय एक इन्सिडंट जालो आनी ते वायरल जाले खूब इन्सिडंटाचे की तातूंत भितर एक आमकां भुरगो दिसता की एक सुरी घेवन धिंगाणा घालता. सो त्या संदर्भान आमकां आगशी पुलीस स्टेशनाक दनपारां एक अरावंड 11:15 इन्फॉर्मेशन आयलें की थंगा कोण तरी भुरगो सुरी घेवन धिंगाणा घालता म्हणून. सो पुलीस थंय गेले. पुलीस थंय पावले तेन्ना लोक जमिल्ले आशिल्ले आनी द एक्यूज वर एब्सकॉन्डिंग. सो कंप्लेनंट नेमली एडन फेर्नांडीस तालेगांव रावपी हाजे कडेन जेन्ना विचारपूस केली ते पुलीस स्टेशनार घेवन आयले तेन्ना कळ्ळें की 3 जाण भुरगे, वन इज जकाउल्ला काझी कारंजळे रावपी, शोईब हसरत बेग आनीक झेवियर फ्रांसीस जोशुआ हे 3 जाण इनवॉल्व आसा म्हणून. आनी ड्युरींग इन्क्वायरी कंप्लेंट जे आमी तांकां एग्जामीन करपाक लागले तेन्ना कळ्ळें की एडन आनी जोशुआ हे दोगां एकमेकां वळखता की ते फुटबॉल खेळटाना एकमेकां वळखता आनी काल तांची तालेगांव ते मार्स म्हणून हें आसा सुपर मार्केट आसा थंय बाचाबाची जाल्ली आनी ताजी जाप विचारपा खातीर तो ह्या 3 जाणां घेवन थंय पाविल्लो. सो तातूंत भितर एडन म्हणटा जे स्कूल मेट्स आसात, कॉलेज मेट्स आसात ते आयले आनी तांचे भितर चकमक जाली बारीकशी एकमेकां हें करून. आनीक हातूंत जकाउल्ला म्हणटा आपली सुरी घेवन तांच्या आंगार मारपा धांवलो बट ते काही कारणान वार चुकयलो तांणी आनी हातूंत भितर जे एडनाचे जे फ्रेंड आसा तांकां जखम जाली. सो तांकां मेडिकलाक व्हेले आनी आमी केस रजिस्टर केली CR नंबर 24/24 अंडर सेक्शन 307, 504, 506 पार्ट 2 रेड विथ 34 IPC. आनी इमिडिएटली आमी सायंटिफीक मेथडीचो वापर करून एक्युजांक लोकेट केले आनी तांकां फोंड्या पाविल्ले. ते फोंड्या सावन तांकां ताब्यांत घेतले आनी तांकां हाडून रिसर तांची अरेस्ट केलेली आसा आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन अंडर द गायडन्स ऑफ PI आगासाईम पुलीस स्टेशन सुलेखा झगरवार आनी आमचो अनंत गांवकार हे करता तपास. ना एक्यूज मेजर आसात ते अरावंड 19 to 20 एज ग्रुपाचे आसा. मेजर आसात ना ते स्टुडंट ना. One is driver, Jakaula is a driver. जकाउल्ला ड्रायव्हर आसा आनी two are unemployed.
अनएम्प्लॉयड आसा आनी कारंजळे रावपी ते. मेन सुरी घेऊन बोवाळ घालताना तेजें नांव कितें? ताचें नांव जकाउल्ला कासिम काझी. इतले चाकू सुरी घेवन हें करपा इतलो आनी नाचक्युएट करपा इतलो कितें एस्केलेट कितें जालें इतलें? एस्कलेट म्हळ्यार कशें आसा हातूंत भितर ते दोगांय एकमेकाक वळखताले, कोण एडन आनी जोशुआ. सो तांकां हांव जकाउल्ला कासिम हो ड्रायव्हर बाय प्रोफेशन, कळ्ळें. सो तो ती सुरी घेवन थंग गेलो आनी हो ताका खबर ना कितें करपाचें, ही बिकम्स वॉयलंट देर, कळ्ळें. आनी तो ती घेवन नाचपा लागलो. सो हें कृत्य बरोबर ना की स्कूल कॉम्प्लेक्सान ताणें पावपाचें, आनी त्या खातीर आमी स्ट्रिंजंट सेक्शन्स एप्लाय केलेलीं आसा हांगा. एटेम्प्ट टू मर्डर, कळ्ळें. इंजुरीज हितून 3 जाणां इंजुरीज जालेलीं आसात, कळ्ळें. हय कॉलेजीचे स्टुडंट ना, मेडिकल केलां आमी तांचें. सद्या तरी आमी ताजें हें पळयता इन्वेस्टिगेशन. ड्युरींग इन्वेस्टिगेशन द प्रिवियस रिकॉर्ड वी वील व्हेरीफाय एंड लेट यू नो. कोणाची? जकाउल्ला हेजे 19 years. सो हे कशें आसा, बेश्टे टॅक्सी बिक्सी चलोवपी ड्रायव्हर इतलेंच. तशें ना, शिक्षण ना म्हणून हें जालां न्हू तें, शिक्षणाचो अभाव. मोटिव कितें तेंचो? मोटिव स्पेशली गुजरात आहे पोलीस प्रोटेक्शन दवरता म्हणून सांगलेलें. हय. सो त्या टायमार थंगा आमचे पुलीस वतात, कळ्ळें तुका, रावंड मारपाक. बीट पुलीस आसा ते वयता आनी हय स्कूल सुट्टा तेन्ना आनी स्कूल भरता तेन्ना वता, कळ्ळें. हें रिसर्च टायमिंगां जालें, कळ्ळें तुका. आनी ते पुलीस आमचे पावल थंगा, नो प्रॉब्लम, विदीन नो टायम. बट बिफोर दॅट दीस पीपल इस्केप्ड फ्रॉम द स्पॉट. मोटिव कितें? मोटिव मोटिव प्लॅन्ड असो ना तो. ती केम विथ अ नायफ आफ्टरवर्ड्स इन बिटवीन. पयलीं स्पॉटार आयलो तो आनी थंगा तांची बेश्टी बाचाबाच जाली, धक्काबुकी थापट मारप जालें तांचें. बट देन ताका कळ्ळें की दी स्टुडंट्स ऑल्सो केम टू द रेस्क्यू ऑफ द कंप्लेनंट, कलीग स्टुडंट, कळ्ळें. सो ताका कळ्ळें की आपलो मॅन पावर कमी पडटा म्हणून तो वचून आनी एकल्या घेवन आयलो आनी ते हें घेवन आयलो, नायफ घेवन आयलो. हय हय बरोबर. हय हय गाडी व्हेरीफाय. ड्युरींग इन्वेस्टिगेशन एवरीथींग वील कम ऑन रिकॉर्ड. कोण आशिल्ले, कोण विटनस, तांचे सगळ्यांचे जबाब किंवा स्टेटमेंट आमी घेतले, कळ्ळें. आनी तेन्ना तें कळटलें कोणा टिंटेड गाडी आसा तेजेरय एक्शन घेतलें आनी वी वील एन्श्युअर इट इट वील हॅपन. मोटिव मोटिव म्हळ्यार ते दोगांय फुटबॉल खेळपी, कोण एडन आनी जोशुआ. सो तांचे काल तरी सुपर मार्केटान कितें तरी बाचाबाच जाली आनी ते तेणचे ते घेवन बसले आनी तो तांकां घेवन थंगा विचारपाक गेलो. कोण? हय कारंजळे रावता तो खूब जालें. बॉर्न हांगाच बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गोवा ओनली. सर अशें पयलींच इन्सिडंट जालें पूण चाकू बीन फर्स्ट टायम तुमकां दिसता पुलिसांनी थंय आनी पेट्रोलिंग करपाची गरज आसा जावं पुलीस? पेट्रोलिंग आमी सगळे स्कूल जी कॉम्प्लेक्स आसा किंवा स्कूल आसा तांकां पेट्रोलिंग मेंटेन केला. इन्स्ट्रक्शन्स आर इश्यूड टू द स्टाफ टू दॅट इफेक्ट. सो ड्युरींग द स्कूल आवर्स एंड ड्युरींग स्कूल सुट्टा तेन्नाय बीन. आमी पयला थंय CCTV हाती चलना म्हणून थंय तेच स्पॉटाचेर. दॅट वी वील व्हेरीफाय दॅट पूण आमी मॅनेज करना, सो वील व्हेरीफाय इट. पूण नियर फ्युचरान असले इन्सिडंट्स स्पेशली एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनाक लागीं नियरबाय जावचे न्ही म्हणून अशें कितें काय खबरदारी बीन घेतल्या तुमी स्पेसिफीक अशें कितें? खबरदारी पेट्रोलिंग आमी मेंटेन करतात, कळ्ळें. पूण स्पेशली फूल डे कदाचित जायना आसतलें बिकॉज आतां सद्या स्टाफाची आमगेली कॉन्स्टंट आसा. बट वी मेंटेन पेट्रोलिंग जेन्ना स्कूल भरता तेन्ना आनी स्कूल सुट्टा त्या वेळार आमी आसता. इवन प्लस आमी स्कूल कॉलेजीच्या टिचर्सांक सांगिल्लें आसा कितें तुमकां इन्सिडंट दिसता, कितें कोण येवन बसता भायर, कोण येता जाल्यार आमकां अवश्य कॉल करचें. आमी इन्चार्जाचे नंबर दिलेले आसा तांकां. सर तुमी आतां 3 जाणांक अरेस्ट केला म्हटलें. हय. आनी कितें आहा तितून आनी अरेस्ट जावपाक शकता? ना अशें म्हाका दिसना सद्या तरी. बट इफ ड्युरींग इन्वेस्टिगेशन इफ एनीथींग कम्स टू देन वी वील डू इट. सर अशे तरेचे इन्सिडंट खास करून टिनेजर्स आसा वाडटा तशें दिश्टी पडटा. 2 रिजन आसूं शकता. एक पुलिसांचो भंय आनी दुसरो पेरंटींग इश्यू. तुमकां कितें दिसता कित्या खातीर वाडटा अशें इन्सिडंट? हालीं खुबशे इन्सिडंट जावपाक लागले.
इन्सिडंट ना कशें आसता भुरग्यांक पेरंट्साचो रोल आसता. पेरंट्स आर द फर्स्ट टिचर्स कळ्ळें. सो पेरंट्साचो खूब रोल आसता आनी ते खंयच्या एनवायरमेंटाक वाडटात हेंवूय इम्पॉर्टंट. तेची कंपनी म्हणजे ताजी एक फुडलो हांव क्वेश्चन म्हणतो की केरी सारकिल्ले जे आसा न्ही हालींच एक इन्सिडंट जालो की एके चलयेक उबारून व्हरपाचो प्रयत्न केलो. अश्यो घटना वाडत आसा एका फाटल्यान एक आमकां म्हणजे पणजे हातूनच म्हणना पूण सकून गोंयभर आमकां एक इन्सिडंट अशे म्हणजे स्टुडंटांच्या बाबतींत आनी बाकी खुबशे इन्सिडंट्स आमकां दिसपाक लागले. म्हणजे हाजेर आतां कशें कितें कशें करतले तुमी? हांगा कशें आसा पुलीस प्रेजन्स आमचें आसताच स्कुला कडेन. इवन आमी टिचरांकय सांगिल्लें आसा किंवा मॅनेजमेंटाकय सांगिल्लें आसा की आमचो इन्चार्जाचो नंबर तांच्यांनी आसा. तुमकां कितें दिसता यू कॅन कॉल. प्लस पुलीस पेट्रोलिंग व्हेहिकल्स आसा यू कॅन कॉन्टॅक्ट देम. पूण खुबशे कडेन कितें जाता कोण सांगपाक वचना जप करून जातरी तें इन्सिडंट जातरी मागीर तें वाडटा. त्या खातीर पयलीं सतर्कता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. क्रायम प्रिवेंट करता जाल्यार मनशान सतर्क आसपाक सगळ्यां कडेन एकेकल्या कडेन वचून सांगप शक्य ना. त्या खातीर तुमी पेरंट्सांक सो आमी मिटींग घेता आनी वी ऑल्सो वेलकम दॅट मिटिंगाक जर कोणी आमकां आपयल्यार आवर्जून आमी वता स्कुला इन्स्टिट्यूशन. हांव तरी वता परत स्पेशली. आनीक हें इम्पॉर्टंट आसता. पेरंटींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. भुरग्यांचे संस्कार इम्पॉर्टंट आसता आनीक जागरूकता इम्पॉर्टंट आसता. सर सियामान रिसंटली सगळे एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्सा लागीं थंयसर गार्ड्स बीन दवरपाक कितें तरी कंपल्सन केल्लें. सो हांगासर गार्ड्स बीन नाशिल्ले इंटरव्यून जावपाक सेव करपाक. प्रेझन्स ऑफ पुलीस आसतात. आमची गाडी आसता कित्याक थंय आमच्यो सेक्युरिटी गार्ड्साची खबर ना बट आवर पुलीस प्रेझन्स इज दर. आनीक थंयसर आमची ओपी आसा बांबोली ऑपोजीट थंय स्टाफ आसता. आनी प्लस आमची PCR वॅन आसता ती मोस्टली त्या जंक्शनाची बिकॉज इट इज अ बिजी जंक्शन. येस आनी कितें आसा? ओके थँक्यू तुमकां.